मोगाच्या भावभयणीनो, ह्या दिसांनी आमी दर एक दिसाक नोयनांत मिसाच्या बलिदानाचेर आनी वेगवेगळे भाग आनी वेगवेगळ्यो ज्यो मिसाच्यो शिकोवणी आसात त्यो आमी घेवंक शिकोवंक वावरतल्यात. आयज आमचो विशय जावन आसा तो मिसाचें बलिदान आमच्या आत्मीक जिविताची किरीत भाशेन जोर आनीक तेंगची. युक्रिस्ट is the summit and source of Christian life, beginning and end. And ही उतरां मोगाच्या भावभयणीनो आमच्या वॅटिकन II थंयसर एक लुमेन जेन्सियम म्हणून एक बूक आसा, शिकोवणेचो बूक इगोज मातेचेर किरीत भाशेन. तातूंत हाजेर ही सगळी शिकोवन दिलोली आसा कशे भाशेन मीस आमच्या जिविताची जोर सुरवात आनीक तेंगची सोंपता. तर कशी मीस ही जोर सुरवात ते कशें जाता. जोर म्हणजे स्टार्टींग पॉयंट. आमच्या जिविताक दर एक घडयेक आमकां किरीत भाशेन क्रिस्तांवपणाचें जिवीत जियेवपाक आमकां देवाची कृपा जाय. आनी देवाची कृपा नासतना आमचें क्रिस्तांवपण सादें जिवीत आमच्यांनी जिवंक जातोलें. पूण क्रिस्तांवपण आनी खरें क्रिस्तांवपण तें आयज पयलें वाचप उगडास कोत्ता. आमकां देवाच्या उजवाडान आमी जिवंक जाय. देवाच्यो आज्ञा आमी पाळूंक जाय. देवान शिकयलां त्या प्रमाणें आमी चलूंक जाय. मोगाचें आमचें जिवीत जावंक जाय म्हूण पयलें वाचप आयज आमकां उडास कोत्ता. क्रिस्तांवपण आमकां जिवेवपाक देवाची कृपा जाय. नाजाल्यार आमी एके भाशेन क्रिस्तांव पूण आमी देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत ना. आमकां जाय ते भाशेन पासून जियेतात. म्हणटोच आमकां खरेंय आमी क्रिस्तांवपणाची ती तत्वां आसात, ती मुल्यां आसात, ती आमचे वॅल्यूज आसात ते जियोवपाक. आनी किरीत भाशेन 3 तत्वां जीं आसात थियोलॉजिकल वर्च्यूज आमी तांकां म्हणटा. तो जावन आसा भावार्थ, भरवोसो आनी मोग. जिवीत जियोवपाक, भावार्थाचें जिवीत जियोवपाक आमकां देवाचेच कृपेची गरज. कित्याक जाय तो फावटी आमचो भावार्थ हालता. म्हणटोच देवाची कृपा आमकां जाय हें भावार्थाचें जिवीत जियोवपाक. भरवोसो जायते फावटी आमी नको कितें भरवोसो आमी फुडल्या जिविताचेर नियाळ केल्यार एके भाशेन भिरांत वो आमी नकळोच. पूण भरवोसो धरून जियेता तो मनीस ह्या संवसारांत खुशाल आसता. कित्याक तो स्वर्गीच्या वस्तूचेर नियाळटाचे आनी तो चड आपण स्वर्गी राज्यांत सासनाक देवा मुखार जियेतलो. असलें जिवितूय जियोवपाक आमकां एके भाशेन कृपेचीच गरज. आनी निमाणें म्हणटात तो मोग. भावार्थ, भरवोसो आनी मोग. हें मोगाचें जिवीत एकामेका सोवें, सोजमीकायेचें, भोगसणेचें, सेवे चाकरेचें तातूंत सगलें हो मोग हें जियोवपाक पासून कितलें कठीण दर एक घडयेक आमकां देवाचीच कृपा आदार दिता. म्हणटकीर हे सगल्यो वस्तू हे क्रिस्तांवपण जियोवपाक मोगाच्या भावभयणीनो मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमकां त्यो कृपा मेळटात. हे 7 संस्कार जे आसात ते संस्काराचो अर्थ कितें जायत. दर एक संस्कार आमकां कृपा दिता. संस्काराचो अर्थ दर एक संस्कारांतल्यान आमकां जाय त्यो कृपा मेळटात. द सॅक्रमेंट्स आर द सोर्स ऑफ ग्रेस फॉर अस. आमच्या आख्या जिवितांत ताका लागून दर एक संस्कार एक पावण्याचेर तुज्या तो धरलेलो आसा. म्हणटच त्या स्वातेर स्वातेर तुका कृपा मेळोंक आनी भाशेन तुजें जिवीत कृपेचें, मोगाचें आनी बरें जिवीत जावपाक ह्यो संस्कार आमकां आदार दितात. पूण मिसाच्या बलिदानाचो संस्कार आनी उरलेले 6 संस्कारा मदें कितें अंतर आसा. मिसाच्या बलिदानाचो संस्कार आनी उरलेले संस्कारा मदें कितें अंतर आसा. मिसाच्या बलिदानांत जेजू हाजीर, देव हाजीर. म्हणटच हो संस्कार वेगळोच कित्याक हातूंत देव हाजीर आसा आनी तो आमकां स्ट्रेट तो कृपा दिता. दुसऱ्या संस्कारांत ह्या जेजूची कृपा हाजीर आसा.
समजता न्ही. मिसाच्या बलिदानांत जेजू आपल्या आख्याच कृपेन तो हाजीर आनी जेजू हाजीर देव हाजीर. दुसऱ्या संस्कारांत देवाची जेजूची कृपा हाजीर. जेजू तातूंत ना पूण ताची कृपा आसा आनी ती कृपा आमकां दर एक संस्कारांत ती आमकां मेळटा. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो, मीस आमकां आमचे क्रिस्तांवपणाचे जिवीत जिवपाक आदार दिता. सगळी कृपा ही मीस कृपेचें जोर जायते अनुभव आसात म्हजे लोकांन शेअर केलोले. म्हजेच पासून एक वस्तुरी म्हणटाली, फादर म्हज्या जिवितांत इतलें कठीण जिवीत जालें, म्हज्या घरकारान म्हाका इतले त्रास केले, कश्टवले ल्हानूच जिविताचेर. एक दीस खुशालकाय ताणें दिवंक ना आनी आयज पासून कश्टवता. जायते वर्सां आदीं मेळ्ळी आनी तोन्ने प्रायर ती वस्तुरी आसलोली. हांवें म्हळें तूं कितें कोत्ताय, सोडून दिवंक सोदताय, काजार सोंपोवंक सोदताय. दिसता जायते फावटी सोंपोवपाचें काजार, पूण सोंपोवचें ना जाल्यार तुका मार फार घालून इतलो त्रास तुका दिवन तरी आसतना तूं ताजे सोयशीं तूं रावंक सोदताय. रावता, काजराचो संस्कार सोडचो ना. पूण तुजे लागीं गोठा कशें हें कोस्ट सोंसून व्हरपाक, ह्या गवाचे तुगे गवाक सांबाळपाक तुजे लागीं गोठा कशें. आनी तो तुका इतलो त्रास दिवन पासून तरी आसतना तूं ताची सेवा कोत्ता, तूं ताची चाकरी कोत्ता, तर हें गोठा कशें. आनी तिचें एकूच उतर, दर एक दिसा सकाळीं उठोन पयलें मिसाक वता, देवाची कृपा घेता आनी उरलोल्या कश्टाचो दीस हांव सारता. इतलीं वर्सां 22 वर्सां लग्नाची मोगाच्या बाबडीनू तांची केन्नाच खुशालकाय ते वस्त्रीच्या जिवितांत आयज पासून येवंक ना. 22 वर्सां आनी तरी आसतना आपलें जिवीत सोबे माजार खुशालकायेचें दाखयता, गरोब्यांत कोश्ट. पूण कितें सांगूंक सोदता ती, मिसाचें बलिदान आपल्या जिविताची कृपा. मीस ना आपूण सोंपलें. इट इज नॉट अ सायकोलॉजिकल वे ऑफ एक्सप्लेनिंग ऑर डिफेन्स मेकॅनिजम म्हणटात ते आमी, तवलें न्ही तें. पूण खरेपणी मिसाच्या बलिदानांतल्यान ते म्हणटा आपणाक कृपा मेळटा. आनी हे अनुभव म्हज्या भाव भयणीनो जायत्या जाणांचे आसात. कित्याक की जोर कृपेची फकत बेश्ट कृपाच हांगा ना, तो कृपा प्रोड्यूस कोत्ता तोच हांगा आसा. म्हणजे देव जो कृपा उत्पन्न कोत्ता तो देवूच ह्या मिसांत हाजीर आसा. आनी आमकां जशें सांगलां, तुज्या भावार्थाचें जिवीत जियोवपाक, तुज्या बरवशाचें जिवीत जियोवपाक, तुजे सेवे चाकरीचें मोगाचें जिवीत जियोवपाक कृपा हांगासर मेळटा. आनी ताकाच लागून ही उस्तरी म्हणटाली, म्हज्या लागीं घडटलें फुडें पासून ताची सेवा चाकरी करपाक. आनी हांव इमॅजीन करिना, सजमना म्हाका इतले कोस दिवन हेट्रेड आसून पासून तरी आसतना ही वस्त्री गांवाचो सेवा चाकरी कोत्ता. खंयच्यान येता हें सगळें मन आनी शक्ती, ते म्हणटा मिसाचें बलिदान. जायत्या जाणांचे अनुभव आसात मोगाच्या भाव भयणीनो. म्हणटच हें मिसाचें बलिदान आमकां तुज्या कसल्याय जिविताचेर कोश्ट येवन त्रास येवन जेन्ना तूं म्हणटाय म्हजे लागीं जायना म्हणटाय, मिसाच्या बलिदानांत तूं सजमोन घे, जेजू हाजीर, देव हाजीर, तो कृपेन हाजीर ह्या संस्कारांत. आनी पेखोवणी सुटका आनी जी संवसारांत जियोवपाक कृपा जाय, फुडो करपाक ह्या संवसाराच्या कार्यावळींक आनी संवसाराच्या कोश्टांक फुडो करपाक जी तुका कृपा जाय, हांगासर मिसाच्या बलिदानांत ती मेळटा. कित्याक ही जोर कृपेची हांगासरल्यान ती व्हांवता. इतलेंच न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां याज्ञिकांक आनी कितें भाशेन आमचे सिस्टरी आसात, मोठवाची भयणी आसात, आमचें जिवीत कोश्टांचें जिवीत आनी जायत्यो आमच्यो मिनिस्ट्रीज आसात, आमचो वावर आसा, समाजीक वावर आसा, अपोस्लेट्स आसतात, देवाचो वावर आसा. आमचे ह्या सगळ्या जिविताक आनी वावराक ताका लागून आमच्या कोयतांनी, आमच्या सेमिनारींनी, आमच्या ज्या सुवातेर आमी मोठवाशी रावतात, मीस चुकोवंक जायना. हाका लागून कित्याक सगळो आमचो वावर आनी आमचें जिवीत ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान सुरू जाता. त्या दिसाचो वावर कित्याक
आमचे जिवीत वावर करपाक आमचे लागीं त्यो शक्ती नात. मादर तेरेसा म्हणटाली, यू डोंट हॅव टू बी परफेक्ट. तूं एके भाशेन एक वावर मिसांव वावर करपाक तुजे लागीं तुज्या गुणाची गरज ना म्हणटात ती. तुज्या गुणाची गरज ना. व्हडले व्हडले गूण घेवन तूं देवाचो वावर करपाक येवपाची गरज ना. कितें जाय तूं यो, खाली यो, रितो जावन तूं यो देवा मुखार. पूण देवाचो वावर करपाक तोच देव तुका कृपा दिता. गॉड वील फील यू विथ द ग्रेसीस दॅट ही वॉन्ट्स यू टू परफॉर्म. आनी हें स्वत म्हज्या जिवितांत तर हांव नियाळटा जायते फावटी म्हजें जिवीत. आयज जरी तर कितेंय बरेंपण म्हज्या जिवितांत आसा आनी म्हज्या जिवितांतल्यान जरी तर दुसऱ्या कोणाकूय बरेंपण फावत जालां, हांव चिंता खंयचें आयलें. मिसाचें बलिदान, कृपेची जोर ती व्हांवता आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक बरेंपण हाडपाक. मोगाच्या बाबडीनू आमकां कितें भाशेन मीस एक जोर आमच्या मिसांवाची. ताका लागून मीस आमच्या जिवितांत तें चुकोवंक जायना. ते देव येता आमच्या जिवितांत, आपणाकूच तो बोत्ता आनी आमकां तो भरून, आमकां आपल्या कृपेन भरून हो वावर फुडें व्हरोंक तो आदार दिता. म्हणटच तुमच्या जिवितांत जितली तुमी हें मीस सजमोन घेतली, हाचो अर्थ, हाची शक्ती, हाची बरेंपणां, तितली मोगाच्या बाबडीनू तुमी हो फळ, तुमचो फळ तुमच्या जिवितांत दिसून येतलो. आनी इतलेंच न्हय, उपरांत आमी म्हणटा मिसाचें बलिदान ही तेंगशी, द समीट, द एंड पॉयंट. म्हणजे तेंगशी म्हणटात ती दोंगराचो पळय तो निमणो पॉयंट आसता, कितें समीट म्हणटात तो तेंगशी, ती म्हणजे निमाणो पॉयंट मिसाचें बलिदान. हाचो अर्थ कितें जायत? द समीट एंड सोर्स ऑफ आवर लायफ कितें? आमच्या जण एकल्याचें समर्पण करूंक जाय. हे मिसाच्या बलिदानांत हांव म्हजें समर्पण करतां कोणाक? देवाक. वय देवा, तूं म्हाका कृपेन बोत्ताय, आतां हांव म्हजें आख्यान जिवीत तुका समर्पण करतां. म्हणजे हांव मिसांत आयज आयलो, मिसांत आयलो, म्हजें देवाक दिलें आनी देवान म्हाका कृपेन बोल्लो, देवाचे आख्खे शक्तीन म्हाका बोल्लो. हांव म्हज्या जिवितांत घरा वेतां, म्हजो वावर करतां. गराब्याचें जिवीत जावं, कामाचें वावराचें जिवीत जावं, ओ मिसांवाचें जिवीत जावं, ह्या मिसांत भाग घेवन हांव चल्लों म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत. म्हजो वावर सोंपता, परत दुसऱ्या दिसाक येता, देवाक दिनवासता मिसांत. हें तें समीट मिन्स वी कम बॅक टू गॉड आनी वी गीव बॅक टू गॉड. देवान जे वस्तू आमचे पासत केल्यो त्यो परत मिसांत येवन दिनवासनेचें मन घेवन परत देवाक आमी समर्पण करता. सो परत तूं येताय, तुजें सोंपयता जिवीत ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान. दुसऱ्या भासांनी पासून म्हणूंक जाता, आमी जल्मता ह्या मिसांत आनी आमी मोत्ता ह्याच मिसांत. आमची ह्या संवसाराची यात्राय ह्या मिसांतल्यानूच ती सोंपता. आमी ल्हान आसतना बातिजमाच्या वेळार ह्या दारांत भितर काडलोली, आमकां इगोजेन भितर काडलोली ह्या आल्तरासुरशी. थंयसर बातीज तो दिलोलो, तो जेजू हांगा आसलो, तो तुमकां कृपेन बोत्ता बातिजमा वरवीं. आनी उरलोलें जिवीत कृपेचें. मागीर मोगाच्या बाबडे आमी जेन्ना मोत्ता, परत आमची ती कूड येता. मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमच्या फातकाचें बोगसणें मागोवप. जरी तर चुकली आमी, देवाक जायते भशेन आमी जिवंक ना जाल्यार हें परत आमची कूड हाडून त्याच आल्तारा मुखार ज्या सुवातेर जेजू हाजीर जाता, ताका परत हाडटात आनी त्या जेजूच्या मरणाची, ताच्या रक्ताची, ताच्या बलिदानाची कृपा आमी तुमचे पासत परत मागतात. ती कूड मुखार धरून बोगसणें आनी परत ताका पुनर्जीवनपण फावो कर म्हणून. हे भाशेन मोगाचे भाव भयणीनो, मिसाचें बलिदान सुरवात आनी शेवट आमच्या जिविताचो. एवरीथींग इज इन दीस. जितलें आमी नियाळूंक जाय, तितलें आमी सजमोन घेवंक जाय, तितलें बरेंपण आमकां मेळटा. एक वस्त आयच्या दिसा तुमकां सांगूंक सोदतां ती ही. मिसाच्या बलिदानान जायते फावटी हांव नियाळटां. मिसाचें बलिदान जेजूचें आख्खेंच जिवीत ह्या बलिदानांत आसा. जेजू आख्खें जिवीत ह्या बलिदानांत आसा. कशें सुरू जाता तें आयकुया. जेजूचें जिवीत कशें सुरू जाता.
आमी मिसाच्या बोलयेन करीत भाशेन फेस्ताच्या वेळार वो आयताराच्या दिसांनी आमी ती मोहिमा म्हणटा. मोहिमा जेन्ना आमी म्हणटा ही मोहिमा बापाक ही केन्ना केन्ना गायन म्हणलोलें. जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना स्वर्गदूतांनी ही मोहिमा म्हणून गायन गावन थंयसर जेजू जल्मला संवसारांत ही मोहिमा आयल्या, देवाची मोहिमा परगट जाल्या, देवाचो उजवाड परगट जाला म्हणून त्या स्वर्गदूतांनी परगट केल्लें. आनी तेच भाशेन मोगाच्या बाबडी न्हू मिसाच्या बलिदानांत मोहिमा म्हणटात तेन्ना जेजू जल्मांत येता. मीस जेजूचें आख्खेंच जिवीत हाचेर थोड्यो वस्तू सांगता. मीस जेजूचें आख्खेंच जिवीत म्हणटूच मोहिमा आमी म्हणटा मिसाच्या बलिदानांत तेन्ना एके भाशेन जेजू आतां जल्मांत आयलो. दुसरे भाशेन जेजूचो जल्म आमी ह्या मिसांत समरुपता. खंयच्या वेळार मोहिमा पळय म्हणटात त्या वेळार आमी जेजूचो जल्म ह्या मिसांत आमी समरुपता. मागीर ताचे उपरांत कितें जाता? ताचे उपरांत आमचो आसा व्हडलो भाग देवाच्या उतराचो भाग. देवाचें उतर परगट आमी कोत्ता. ताचो अर्थ कितें? देवाचें उतर परगट करप म्हणजे जेजू जे प्रवचन कोत्तालो, जेजूची मिनिस्ट्री, जेजू पळय ते जेजून तें प्रवचन केलें तो भाग जेजूच्या जिविताचो. मिसाच्या बलिदानान देवाचें उतर परगट कोत्तात पळय न्ही तो भाग जेजूच्या प्रवचनाचो प्रवचन पळय कोत्तालो ते दीस. म्हणटूच ह्या मिसांत मोगाच्या बाबडीन आमी भाग घेतना आमी जेजूच्या आख्या जिवितांत भाग घेता. ताकाच लागून जायते आसा मिसांत. सो मोहिमा म्हणटा तेन्ना आमचो असो अनुभव जावं आतां ह्या वेळार जेजू जल्मांत येता ह्या मिसांत वो जेजूचो जल्म आमी समरुपता. ताका लागून मोहिमा खुशालकायेन ती गावन म्हणूंक जाय. ताचे उपरांत आमी देवाचें उतर आयकतना तुवें थंयसर जेजू प्रवचन कोत्ता असलें मन आमचें आसूंक जाय. सायबा तूं उलय ह्या वेळार म्हजे लागीं, तुजें उतर आयकोंक हांव आशेतां. एके भाशेन जेन्ना जेजू इस्रायलाच्या देशांत भोंवतालो लोक ताचे फाटल्यान वेतालो ताचें उतर आयकोपाक. ते भाशेन ह्या देवाचें उतर परगट जाता तेन्ना जेजूच तें देवाचें उतर आमकां परगट कोत्ता. जसो जेजू संवसारांत आसतना देवाचें उतर परगट कोत्तालो तेन्ना. म्हणटूच दुसरो भाग जेजूच्या जिविताचो देवाचें उतर परगटपाचो आनी जेजूच्या ती 3 वर्सांची ती मिनिस्ट्री प्रवचन करपाचे दीस ते आमी ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आमी तें परगट कोत्ता आनी समरुपता आनी आमी जियेता. ताचे उपरांत मागीर तो दुसरो भाग मिसाच्या बलिदानाचो. मिसाक 2 किरीत भाग आसात व्हडले भाग. एक देवाच्या उतराचो सेवा धर्म आनी देवाच्या मासा बलिदानाचो सेवा धर्म. द लिटर्जी ऑफ द वर्ड एंड द लिटर्जी ऑफ द युक्रिस्ट म्हणजे जेजूचें बलिदान तें आसा तें. म्हणटूच शर्मावन जालो सोंपलो मागीर आमी देवा लागीं मागणी कोत्ता ती सोंपली. ताचे उपरांत आमची भेटवणी सुरू जाता. ह्या वेळार जेजू उंडो सोरो आल्तराचे आतां जेजू एके भाशेन आमी समरुपता जेजूचें समर्पण. जेजू आपल्याकूच देवाच्या हातांत समर्पण कोत्ता आनी कितें करूंक खोस्टांक समर्पण कोत्ता. म्हणटूच जेजू आल्तराचेर हाजीर जाता आनी आतां जेजूचे कोस्ट सुरू जाले. जेन्ना आल्तराचेर आमी ह्या उंड्या सोऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. हें मागणें म्हणून पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आमी ह्या आल्तराचेर देंवयता आनी मागीर जेजू हे उंडो आनी सोरो बदलोन जेजूचें मांस आनी रगत जाता. तो वेळ जावन आसा जेजूचे समर्पणाचो. तो वेळ जावन आसा जेजूच्या कोश्टांचो. तो वेळ जावन आसा जेजू ह्या आल्तराचेर आतां जसो क्रुसार जेजू कोश्टवलो ते भाशेन ह्या वेळार जेजू आतां कोश्टवता ह्या आल्तराचेर. तो भाग आमी मिसाच्या बलिदानांत समरुपता. मिसाच्या बलिदानांत एक व्हडलो भाग आसा ताका म्हणटा आमी डॉक्सोलॉजी. म्हणजे त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय ही मागणी जी आसात त्या किरेत भाशेन त्या वेळार एके भाशेन जेजू आपणाकूच आतां जेजू मरता मरपाचो वेळ तो
आपणाकूच जेजू बापाक समोर बापाच्या हातान आपलो आत्मो घाता ते आमी एके भाशेन समोरपता ह्या मिसाच्या बलिदानांत जेजूचें मांस रगत उबारून देवाच्या हातान घालून दिनवासनेच्या मनान दर एक मागणें दिनवासनेचें बलिदान दिनवासनेचें म्हणटच हे भाशेन आमी देवाक जेजूक समर्पण करता जेजूचें समर्पण एके भाशेन थंयसर आतां जेजू कश्टवलो जेजू मोत्ता तो वेळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत ह्या वेळार जाता आनी ताचे उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आमच्या बापा म्हणल्या उपरांत मिसाच्या बलिदानांत आमच्या बापा म्हणल्या उपरांत थंयसर तुमी जायते पावटी पळयलां आसतलें आमी उंडो जो आसा आतां जेजूचें मांस तें जालां आमी तो मोडटात आनी मोडून ताचो एक धाकटुलो कुडको काडून आमी त्या जेजूच्या रोगतान तो आमी मिसळ कोत्ता पयला जाल्यार आमी नाका तुमी निळा आयज पळयात सारके भाशेन तो आमी मोडटात उंडो आनी धाकटुलो कुडको मोडून त्या रोगतांत आमी तो मिसळ कोत्ता आनी तो वेळ एके भाशेन जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो वेळ त्या वेळार जेजू पुनर्जिवन जाता जेजू पुनर्जिवन जालो आनी मागीर ताचे उपरांत येता तो वेळ कुमन्यावाचो म्हणटच आमी कोणाक शेवता पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक आमी शेवता तुमकां घोडे एक उगडास आसतलो लोकांच्या शुभवर्तमानांत जेन्ना जेजू पुनर्जिवन जालो आनी दोग शीस जेजूचे ते एमावस म्हणटात त्या गांवांत वेताले आनी जेन्ना ते एमावस गांवांक कित्याक वेताले ते निराशीत जाल्ले उदास जाल्ले डिस्टर्ब जाल्ले डिप्रेस जाल्ले कित्याक तांचो सोमी तांच्या सांगताक ना आनी मागीर कितें जाता ते वेतात आनी मागीर तांच्या सांगताक आनी कोण एकलो मनीस तांकां जॉयन जाता अरे बाबा तुमी कितें डिस्कशन करतात म्हूण तो विचारता तूं नकळोय जेरुजालेंत कितें जालां पळय तें तो सोमी जेजू म्हूण आसलेलो ताका मारला म्हणून हे शीस ताका सांगता सगल्यो वस्तू तेन्ना तो तांकां सांगता तुमकां खबर ना हें कितें तें तो तांकां आख्खेंच पवित्र पुस्तक त्या दोगां शिसांक शिकयता पवित्र पुस्तकांत कितें बरयल्लें जेजू बाबतींत तो शिकयता तांकां त्या वेळार आनी शिकयतना शिकून जाले उपरांत सांज जाता सांज जातूच थंयसर ते दोग शीस म्हणटात तूं आतां खंय वेताय तो म्हणटा आपूण फुडें वेता सांज जाल्यार कित्याक वेताय राव आमचें सांगाताक बरें आसा रावता आनी सांजेर ते रावपाक तांचे सांगाताक तो रावपाक वेता आनी जेवणाच्या वेळार तो उंडो घेता आनी मोडटा आनी मोडटनाच तो तिसरो मनीस तांच्या सांगाताक आसलेलो तो शिकयतालो तांकां देवाचें उतर तो नाच जाता तो कोण तो जेजू तांच्या दोगांच्या सांगाताक तो आयलो आखोच ती सांज ताणें सारली देवाचें उतर शिकयलें आनी मागीर थंयसर ते ब्रेकींग ऑफ द ब्रेड म्हणजे उंड्याच्या एक समोरमणी कशी जेवणाच्या वेळार तो थंयसर गेलो आनी मोडटाना उंडो मोडलो काय ना थंयसर जेजू नाच जाता ते पळयतात आसलो तो मनीस खंय गेलो आनी मागीर ते म्हणटात जेन्ना आमी चलताले वाटेर आमच्या काळजांत एक उत्सामळ कशी आसली डिस्टर्बन्स कशें आसलें तो उलयतालो ती उतरां आमकां लागतालीं कितें तरी हो दुसरेच तरेचो मनीस म्हाका बाबडीनो जेन्ना तो उंडो मोडलो आनी जेन्ना जेजू नाच जालो जेजू त्या उंड्यांत आयलो आतां हे फुडें तुमी म्हाका खायात ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान हे फुडें तुमी म्हाका खायात हो उंडो उरोंक ना आतां हांव तातूंत भितर सरलां आनी हो पळय म्हजी कूड ती जाल्या आतां तुमी म्हाका खायात जेजू थंयसरलो नाच जावप म्हणजे त्या उंड्यांत भितर सरलो आनी पयलें मिसाचें बलिदान जेजू पुनर्जिवन जाल्या उपरांत हें एमावसाचें तातूंत पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक ताणें घेतलो आयज आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक आमी खाता केदें व्हडलें भाग आमचें समीट तेंगशी कितें तेंगशी म्हणटात ती
ह्या मिसांत म्हजो आनी देवाचो एकवट जाता. कम्युनियन, कुमन्या म्हणजे तूं आनी तुजो देव जेजू तुमचो दोगांयचो एकवट जाता, कम्युनियन जाता, एकवट जाता. ताका लागून हो शेवट देवाचो म्हणटूच मिसाच्या बलिदानांतल्यान हांव देवाक एकठांय जाता. जेजू म्हजे भितर येता, म्हजो आनी देवाचो एकवट जाता. आनी मागीर शेकी एका दिसाक हांव मेल्या उपरांत त्या जेजूक परत परत घेवन खावून हांव म्हजें जिवीत, आत्मीक जिवीत बदलोन देवाच्या रुपान जावन शेकीन देवा मुखार मरोन आमी एका दिसा देवा मुखार पावतल्यान तेन्ना हो सासणाचो एकवट म्हजो आनी देवाचो त्रित्वेचो स्वर्गराज्यांत तो जातलो. म्हणटच म्हाका अशा बाबडीनो आतां ह्या उपरांत मिसान भाग घेतना हांगा तुवें डिस्ट्रॅक्ट जावं नाका जालोल्यो चिंतना तकल्यान हाडूं नाकात. कित्याक खरेपणी तुमी जेजू सांगाताक ह्या मिसांत हाजीर आनी आख्या जेजूच्या जिवितांत तुमी हाजीर. आनी तुज्या त्या वेळार तूं हाजीर आसत जाल्यार एक भाशेन देवाचें उतर आयकतना सांग ताका, जेजू म्हाका पेकोवणी दी. तूं प्रवचन कोत्ता ह्या वेळार तें उतर म्हज्या कुडीक लागून म्हाका पेकोवणी दी सांग. जेन्ना आल्तराचेर जेजू हाजीर जालो आपल्या कुडी रोगतान, मासा रोगतान, सांग जेजू हें तुजें रगत, म्हाका पेकोवणी दी. तुज्या गायन म्हाका पेकोवणी दी. तुज्या रोगतान म्हाका नितळ कर. म्हजीं पातकां धुवन काड. म्हजें मन नितळ कर. म्हजी चिंतनां नितळ कर. म्हजें काळीज नितळ कर. सांगात. आमी जेजू सांगताक भोंवता ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी एके भाशेन जशें जेजू आसलो तेन्ना जे शिस्ताचे सांगताक भोंवले ते 3 वर्सां एक भाग जेजूचो अनुभवलो ते भाशेन आमकांय हें फाव जाता. ह्या जेजू सांगताक हें जिवीत जिवप ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान केदें व्हडलें भाग नियाळ करात, अनुभव करात. ताकाच लागून म्हणटालो मीस स्वर्ग मिसाच्या बलिदाना वरवीं संवसारांत हाजीर जाता. हें आमी 2 दीस आदीं आयकल्लें. स्वर्ग मिसाच्या बलिदानांतल्यान संवसारांत हाजीर जाता. म्हणटूच सजमोता ह्या फुडें मिसाचो वर्त आनी मिसाचें बलिदान आनी मिसाचें जिवीत आमकां आनी आमी ह्या फुडें कशें ह्या मिसांत भाग घेवंक जाय आनी मागीर पळयात आमचें जिवीत कितलें खुशालकायेचें मोगाचें तें